शंकर नायक म्हणून तो सेक्रेटरीच्या कॅबिनान वचून दादागिरी केली, अशी एक धमकी दिली, भायर येयलो आनी मागीर रॉड काडले आनी कितें केलें, चुको मारपाची धमकी दिली, मागीर गाळयो घातले, मागीर तेजी जात वयर काडली आनी कुठे कितें नाटका केली. जेन्ना आमी बीआय कडेन गेले काल कंप्लेन केली, तेंच्यांनी आमचेर कंप्लेन केली. आयज अजयांनी तेंकां परते आपयल्ले बीआयन, सो आयज परते तेंचेच हे जाले. तेन्ना तो अजया कडेन येयलो आनी अजयाक सांगता की तूं फाटी घे, कॉम्प्रोमायज करया म्हणून. आमी सांगले आमी कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी ना, तेका लागून आमी डिसिप्लीन मेळपाक येयले आनी तेका सांगपाक की हो जो पंच मेंबर आसा हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. कित्याक एका ग्राम पंचायतीन येवन एक पंच मेंबर जावन तूं हांगा जर धमके दिता, जे इल्लिगलिटी तुमी बंद करपाक जाय. आनी एलिजेडली हे जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तितून तेचे इन्वॉल्वमेंट आसा असो आमकां डाउट आसा. आनी आतां तरी आमकां गॅरंटी जाता, कित्याक जेन्ना एक कंप्लेन एक डेमोलिशन ऑर्डर येता तेन्ना तो पंच मेंबराक राग येता आनी तो धमके दिता म्हटल्यार तो खंय तरी इन्वॉल्व आसा डायरेक्टली. आतां गॅरंटेड हे जाल्ले आसलेलो आहा. आमी डीजीपीक क्लियर करून सांगले की सिमला हेच्याय पयली जेन्ना डीजीपी लागले तेन्ना सिमलाचे सांगलेले की थंयसर अशी अशी गुंडागिरी चलता, पबजी चलता, थंयसर तुमी पेट्रोलिंग सारखे जावपाक जाय आनी जे कोण हे करता ते फालतूगिरी करता, दादागिरी करता, तेंकां तुमी एक्शन घेवपाक जाय म्हणून. आतांय तेंच आमी सांगलां तेंकां. आमी ऑलरेडी एट्रॉसिटी एक्टाच्या अंडर आमी कंप्लेन फायल केल्ली आसा, आमी डीजीपी कडेन दिल्ली आसा, पीआय कडेन दिल्ली आसा, एसपीकूय आमी मेळटले, सीएमाकूय मेळटले. सीएमाचे अपॉयंटमेंट सध्या आमकां मेळोंक ना, कित्याक ही जी आयज मायग्रंट वोट बँक येतात गोंयांत, हांगा येतात, नांवां चेंज करतात, गमाणे पासून नायक जाता आनी कोण जाता, आनी हांगा पंच मेंबर जाता, आनी आमच्याच गोंयकारांक आमच्याच पंचायतीन आमच्याच गोंयांत आमच्याच गांवांत धमक्यो दिता पळय, ही दादागिरी आमी खोपोवन घेवपाची ना. ही तेंची मस्ती चड जाल्ली आसा, दादागिरी चड जाल्ली आसा. आनी आमी तर इतलें म्हणटा की ही जी पावर आयज तेंकां मेळटा पळय, ही पावर तेंकां हो बीजेपीचो सरकार दिता, हो प्रमोद सावंत दिता, हो सीएम दिता. कित्याक हेच्या होम मिनिस्ट्रीच्या अंडर जर असली दादागिरी चलता, आनी आयज शॉकिंगली म्हटल्यार तेंच्यांनी आपली कंप्लेन घातल्या आनी तेंची कंप्लेन ते एंटरटेन जाता, तेंची कंप्लेन ते अजयान आमकां थ्रॅट दिली म्हणून सांगता. सो हें कितें नाका जाल्लें, आयज तेका थंयसर एक्च्युली उखलपाक जाय आसलो, तेजेर एक्शन ताबडतोब जावपाक जाय आसलें, ती जायना. आनी हांगा आमकां आपोवन हांगा कॉम्प्रोमायजाचे गजाली जाता, सो हे कॉम्प्रोमायज जावपाचे ना. आमी डीजीपी कितें सांगपाक जाय ते तेका सांगलेले आसा, आमच्या रिटर्न मेमोरेंडम तेका दिल्ले. कॉम्प्रोमायज कोणें करताले तुमी? कॉम्प्रोमायज पंच मेंबर अजया कडेन येयलो आनी तेणी तेका सांगले अजयाक की आमी कॉम्प्रोमायज करया, तूं फाटी घे, हांवूय फाटी घेता म्हणून. पूण आमी तेका त्याच टायमार सांगले आमी फाटी घेयना म्हणून. जेन्ना पीआय कडेन गेले तेन्ना पीआयन सांगले तुमी डिस्कस करा आनी आपणाक कितें तें सांगा म्हणून. सो आमी पीआयक सांगले की आमी कॉम्प्रोमायज करिना, कित्याक ह्या हेतून आमची चूक कांयच ना. आमी कॉम्प्रोमायज कित्याक करूं? आमी तलवारी काडूंक ना, आमी रॉड काडूंक ना, आमी एमएसटी करूंक ना, आमी गाळयो मारूंक ना. आमी पंचायतीन कागदपत्रां घेवन गेला. आयज जर तुमी पळयत अजयाची ही फूल येदी व्हडली फायल क्रिएट रेडी केल्ली आसा आनी हें डेमोलिशन हाडपाक कमीत कमी 6 ते 7 महिने आमकां लागला. आमी जेन्ना कायदेशीर वयता, पंचायत राज एक्ट फॉलो करता, सगळे रितीन आमी डेमोलिशन हाडटा आनी पंचायत थंय करिना, हेचो मिनींग थंयचो जो पंच आसा, सेक्रेटरी आसा, हे जे आहा पळय इनलिगेलिटीज प्रोमोट करता. आनी चिंगला कितें जालां आनी कशें बसपी जालां, इंद्रानगर कितें जालां कोणाक सांगपाची गरज ना, हेजेर कोणाचो आदा हें सांगपाची गरज ना. पूण एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस आमी जेन्ना झगडटा, आमची पंच मेंबर थंय एकटी आसा वॉर्डान, तेंचे वॉर्ड नंबर 10 ती जेन्ना झगडटा तेन्ना तेंकां अशें जर धमके येवपाक लागले जाल्यार हांगा डेमोक्रसी उरला खंय? ऑलरेडी बीजेपीन डेमोक्रसी पाड घातलेली आसा. पूण गांवांनी जर पंचायत लेवलाचेर जर तुमी असली फालतूपणां करपाक लागले जाल्यार हें आमी सहन करचें ना. तुमचें कितें? हय, आयज काल जशें आमी पुलीस स्टेशनान गेल्ले, कंप्लेन आमी रजिस्टर केल्ली आनी आयज अजयाक आनी यादव पाटीकूय पुलीस स्टेशनान दाखयले. पण तेन्ना ते म्हणलें जाल्यार तेंच्यांनी कंप्लेन केल्या, ताका लागून आपल्याकडेन अपॉयंटमेंट घेतलें आनी आयज आमी मेळपाक गेले आनी एक्सप्लेन केलें कितें चालू आसा. जेन्ना लिगली आमी कंप्लेन घालता आनी तुमकां सांगूंक सोदता जी डेमोलिशन ऑर्डर आसली ती त्या पांच मेंबराचेर आसली, म्हटल्यार आयज जो पंचायत जो मेंबर आसा तो इनलिगलिटी करता आनी तेजेर जेन्ना स्थानीक कंप्लेन घालता आनी ती डेमोलिशन ऑर्डर हाडटा आनी डेमोलिशन करपाक सोदना आनी तितून सरपंचूय इन्वॉल्व जाता, म्हटल्यार आयज कंप्लेन घातल्या सरपंचान घातल्या सेक्रेटरीन घालता, म्हटल्यार हे सगळे मेळोन इन्वॉल्व जावन हे इनलिगलिटी चलयता. आयज तुमी पयला आसता चिमला गांवांत कितले इनलिगलिटी चालू आसा आनी ह्यो इनलिगलिटीचेर जेन्ना आवाज करता आमचो अजय खोलकर सारको मनीस जावं, आमचे बाकीचे जे भुरगे आसा चिमलाचे हेंच्यांनी आवाज करता तेन्ना खंय ना खंय तेंकां थ्रॅट्स येता, तेंकां मारता, तुमकां फोडटा, तेंकां कातरिता, असले थ्रॅट्स येता. म्हटल्यार कितें चल्लेलें आसा गोंयांत सद्याक? म्हटल्यार लॉ एन ऑर्डर हो आसा काय ना हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. गेले ते फावटी अशेंच आमचे आनीक विनाश म्हणून भुरगो आसा, तेकाय अशी थ्रॅट सेम मनशान दिल्ली, तेकाय सेम थ्रॅट दिल्ली की तुका मारून उडयतलो, तुका फोडटलो. म्हणून तेन्ना आमी लायटली घेता, आमी ओगी रावले तेन्ना. म्हटल्यार आतां आनी ओगी रावपाचे ना, आमी सांगलेले आसा की आमी फाटी घेवपाचे ना आनी जे स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय. आमी ऑलरेडी एक्युरेसिटी अंडर फायर लॉज करची म्हणून आमी परत
मागणी केलेली आसा सांगलेलें आसा आनी हें समज कंटिन्यू जालें आनी हेचेर समज आतां सद्याक आमी एक्शन घेयना एक हांगाच न्हू शिमलानूच बाकी गोंयभरान हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जातलें आनी अशेंच तें आमकां मारपाक धमक्यो दिवपाक आनी कोणाकूय मारपाक येतलें फाल्यां हो एकटो भोंवता तो बायकान समज भोंवता आसतना कोणाने मारलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो सो हेका लागून आमच्या डिपार्टमेंटाक जो होम डिपार्टमेंट आसा सीएमान हेंचेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय ताबडतोब तेका अरेस्ट करपाक जाय FIR लॉज करून तेका अरेस्ट करपाक जाय इन्क्वायरी जावपाक जाय ते अरेस्ट जावं कांय कांय करना ते उलय आमचेर कंप्लेन अशाचेर कंप्लेन जाता सो हें आमी एक्सेप्ट करपाचें ना कित्याक एवरी टायम अशेंच दादागिरी करता एवरी टायम तुमी पळयता आसतना शिमला कितें चालू आसा सो अजयान कंप्लेन केल्ली आसा आमी सगळ्या अजया वांगडा आसा आनी तशेंच आमचे खंयचेय भुरग्यांचेर अशें जालें कंप्लेन घालता आनी तेंचेर परत रिकंप्लेन घालता तो धमक्यो दिता तुमी वॅपन्स यूज करपाक सोदता सो अशे वॅपन्सां जायच न्ही आमी आनी एक सांगलेले आसा ज्यो गाडयो ते घेवन येयल्या भितर सगळ्यो टिंटेड गाडयो आसता आनी ते टिंटेड गाडयेना भितर कितें चालू भितर आसा ते कोणाक खबर ना आनी ते गाडयेंच्यान कशें रॉड काडटा जावं आनी कितें काडटा म्हटल्यार कितें वॅपन्स गाडयेन जाय तशें घेवन भोंवता सो हेंय आमी मेन्शन केल्लें आसा तशेंच आमी आनी एक आमचो जो एक एक्सिडेंट जाल्लो आमचो नुवें एक वेर्ना एक्सिडेंट जाल्लो आमचो नुवेंचो भुरगो जस्टन बॉडीज हेका एक्सिडेंट जाल्लो आनी तेजेर आमी तुका सांगला की इन्वेस्टिगेशन तुजी सारकी जाल्ली ना कारण तेन्ना एक्सिडेंट जाला एक 12 o'clock सुमार एक्सिडेंट जाल्लो रातचो तेन्ना तेजे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स जातले बट जेन्ना पुलिसान घेतलो तो कॉन्स्टेबल आसा कॉन्स्टेबलान खंय ना खंय तेजी फॅमिली सांगपाक जाय तेन्ना सकाळी परेन तेंकां इन्फॉर्मेशन कळून पावना आनी तेंकां इन्फॉर्मेशन भायल्यान गावली आनी कोणा कडल्यान गावली आनी पुलिसांच्यान म्हाका इन्फॉर्मेशन गावना आनी तेन्ना ते विचारपाक गेले पुलीस स्टेशनान विचारपाक गेले तेन्ना पुलीस तेंकां सांगता थंय की जेन्ना कोणाकूय एक्सिडेंट जाता कितेंय जाता तेन्ना पुलिसांक रायट आसता की तेजे डॉक्युमेंट्स काडून जावं कितें आसा तें पळोवन तेंकां इन्क्वायरी करता तेंकां सांगपाक शकता बायकाच्या जो नंबर आसता नंबर प्लेटीचो नंबर आसता तो नंबर प्लेटीचो नंबर बसून पळोवन ते खंय ना खंय तेंकां फोन मारून सांगूं जाता इन्क्वायरी करपाक शकता कित्याक पुलिसां कडेन जो रायट आसा तो रायटूच यूज करता सो हांगा खंय ना खंय कितें तरी कॉन्स्पिरेसी दिसता आमी सांगलां की हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावची म्हणून आनी दुसरें म्हणजे जो दुसरे सायडीच्यान एक्सिडेंट जाला तेजो पासून इन्शुरंस नासलो सो हें खंय कित्याक लागून इन्वेस्टिगेशन सारकी जायना कित्याक लागून तेजी फॅमिली सांगूंक ना हें सगळें आयज आनी तो जेन्ना तेका येलो जीएमसीन येयलो तेन्ना अननोन म्हणून डिक्लेर केलो सो हेंय आनी एक कॉन्सिडर आसा की जो तेजी फॅमिली मेंबर पासून जीएमसीन आसता थंय कामाक आसा आनी जेन्ना तेंकां पासून खबर ना की तेंचो बाबा सोयरो जो फॅमिली मेंबर आसा तो हांगा एडमीट केल्लो आसा सो हेका लागून आमी मागला की हेजी इन्वेस्टिगेशन थ्रू डीजीपीची थ्रू सारकी जावची कारण आनी तेका जस्टीस मेळचो तेंच्या फॅमिलीक जस्टीस मेळचो कित्याक आमकां खबर ना एक्सिडेंट कोणाकूय जावपाक शकता आमी तें मान्य करून घेता पण जेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना पुलिसांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली ती टायमार तेंकां सांगचें फॅमिलीक सांगचें आनी तेंच्या फॅमिलीक कोण दिवचें की बाबा आमचे कडेन जीएमसीन एडमीट जाल्लो आसा हें सांगचें पण तें जाल्लें ना सो ते प्लस आमी आनीक सांगलां की आमची सांताक्रूज पुलीस स्टेशन आतां कितें जाता एवरी टायम सांताक्रूज आवटपोस्ट घातलेलो आसा पूण सांताक्रूज आवटपोस्ट बेश्टो नेम्स एक कसो जाल्लो आसा थंय कंप्लेनी जावं FIR रजिस्टर जायना कांयच मॅक्सिमम कांय जायना बेश्टे थंय ट्रॅफीक सेल असो दवरिल्लो आसा सो आमी मागलेलें आसा की थंय जाता इतले बेगीन रिपोर्टींग सिस्टम हो डिप्लॉय करचो ज्या करून आतां तुमी पळयता शिमला जावं सांताक्रूज जावं मेर्शे ही क्रिटिकल एरिया आसा ही क्रिटिकल समज पुलीस हांगा ओल्ड पुलीस स्टेशनार आसा थंयच्यान खंय ना खंय तेंकां हांगा थंय वयचें पडटा सो जे क्रिटिकल एरियान फक्त कमी सामके जे स्टाफ डिप्लॉय आसता थंय खंय ना खंय वाडोवपाक जाय आनी रिपोर्टींग सिस्टम जातींतल्या बेगीन प्रोवायड करची आनी डीजीपीन सांगलेलें आसा की आपूण जातींतल्या बेगीन हांगा रिपोर्टींग सिस्टम स्टार्ट करतलो म्हणून आनी ही आमची मागणी तेणें एक्सेस करून घेतलेली आसा आनी तेंकांय कळलेलें आसा तशेंच आमी एक्सिडेंट्स जे जाता आयज खूब वाडत चललेले आसा तेजेरूय तुमी ड्रायव करचे तेंच्यान सांगलें की आपूण आतां तेंची जी स्पेशल मिटींग आसा तेजेर आमी एक्सिडेंटाचेर भर दवरून जे आतां रोड एक्सिडेंट जे वाडलेले आसा तेजेर भर दवरून आमी ही मिटींग घेतल्या आनी तेंकां कशें रोड एक्सिडेंट जाले नंतर ते प्रोसेस कसो जावपाक जाय तेजेर आमी बरें ओके थँक्यू